on this 20th of May, all India nationwide 1 day strike for chemists, all India announced kela. So let me just give you the history behind this. So we are Chemist and Druggist Association Goa, and we are affiliated to our parent association called All India Organization of Chemists and Druggists, which is AIOCD. And we have been, and this bandh is against the online sale of medicine. So we have been fighting for this for last many years against online sale of medicine. आणि त्या हाजेर आम्ही ऑल इंडिया गव्हर्मेंटा कडेन खुबशे आमगेल्या ऑल इंडिया ऑर्गनायझेशनां तांचे कडेन वाटाघाटी केल्यो, कितलीशीच तांकां पत्र बरयलीं, बट कोणेच काय काना मनार घेवना. सो अल्टिमेटली वी हॅड टू टेक दिस ड्रेस्टिक स्टेप. आम्ही युजली केन्नाच बंद दवरनात. वी आर वन ऑफ व्हेरी रेअरली आम्ही गो फॉर द सच स्ट्राईक और बंद. So this is a very rare step for our organization, All India as well as for the state. But we were left with no choice. So त्या खातीर आम्ही एक टोकन 1 day strike against online sale of medicine दवरले. So आमच्या या ऑल इंडिया ऑर्गनायझेशनान टोटल केमिस्ट मेंबर्स असतात 12,40,000 इतले मेंबर्स असतात. आणि ताजे बरोबर समज तुम्ही धरले की तांचे काम करपी आणि ती तांची फॅमिली, सो अराउंड 40 crores लोकांचे पोट आमचे हे कॅम्प ना नॉट गोवा, ऑल इंडिया उलयता. 40 crores लोकांचे पोट आमचो हो स्टँड अलोन केमिस्ट म्हणटा तो आसा ते भरता ऑन दिस. आणि ऑनलायन इज इफेक्टिंग अस ट्रिमेंडसली ऑन टुडेज डेट. सो द 3 major points which we are opposing and we are asking government to withdraw them is, first is ये GSR 817. GSR 817 म्हळ्यार for online platform आमचो जो we are governed by Drugs and Cosmetics Act 1940. सो ताजे तेन्ना ऑनलायन नाशिल्ले, कांय नाशिल्ले. सो ताका हे करपाक गव्हर्मेंटान एक हो GSR 817 म्हणून नोटिफिकेशन काडले, which is not yet passed, but it is on फॉर पब्लीक रिव्ह्यू म्हणटा पळय तशें दवरिसा एंड स्टेक होल्डर्स. त्या हाजेर तो पॉयंट घेवन सध्या ऑनलायन प्लेयर्स इल्लिगली सध्या सप्लाय चालू आसा. तसोच दुसरो पॉयंट आसा तो GSR 220E. आता GSR 220E म्हळ्यार कितें तर ड्युरिंग कोविड टायम्स वेन वी वर फायटिंग अँड वी वर ओपन थ्रू आउट, ऑल इंडिया केमिस्ट सगळे ओपन आशिल्ले जेन्ना बाकी सगळे जग बंद आशिल्ले. वी वर देअर ओपन आनी तेन्ना लोकांक घरा पावोवपाक मेडिसीन बाय ड्रग्स अँड कॉस्मेटिक एक्ट वी कॅनॉट डिलिव्हर मेडिसीन होम. पूण तेन्ना ते लोकांक घरा पावोवपा खातीर हो एक गव्हर्मेंटान 220E म्हणून तो एक नोटिफिकेशन काडिल्ले की यू कॅन डिलिव्हर मेडिसीन होम. हे दोन्ही हाचो फायदो घेवन आज ऑनलायन प्लेयर्स आर प्लेइंग ऑन दिस. की आता ते होम डिलिव्हरी दितात इज ओनली बिकॉज ऑफ दीज 2 things. सो तो एक मुद्दो की अँड वी हॅव टोल्ड गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया सो मेनी टाइम्स की कोविड जालो, नाव स्टॉप दिस. आम्ही पेशंटाक आमचे हांगा करतात तशें आम्ही सप्लाय तांकां येवन व्हरूनी, बिकॉज ड्रग्स अँड कॉस्मेटिक्स एक्ट सेज दॅट की पेशंट कम्स विथ अ प्रिस्क्रिप्शन आणि त्या प्रमाणे वी सप्लाय टू दॅम एज पर द प्रिस्क्रिप्शन्स. सो तो एक मुद्दो. आणि तिसरो मुद्दो असतो अबाउट दिस डिस्काउंट म्हणून. आता ऑनलायन डिस्काउंट मेळटा कस्टमराक, कित्याक मेळचे न्ही फायदो. वी आर रेडी फॉर दॅट, बट प्रॉब्लेम कितें जाता तर वी एज अ केमिस्ट, ऑल द केमिस्ट आर गवर्न्ड बाय DPCO and NPPA who fix our price, who fix our margin. As a wholesaler म्हाका कितले मेळटले, एज अ रिटेलर कितले मेळटले आणि MRP कितलो आसतलो. This has been defined and by NPPA and DPCO, हे 2 गव्हर्नमेंट बॉडी who fixes our rates. Corporate pharmacies सध्या जो आसात or online players, what they do is they directly go to the company and because they can buy bulk, they do a deal and they are buying bulk at a discounted rate. तातू भितर certain times what happens, हे जे आम्ही हाचे ड्रग्स म्हणतात पळय हॅबिट फॉर्मिंग ड्रग्स ते सप्लाय जातात, कोण चेक करना. आमचे कडेन ती ऑनलायन सिस्टम ना की बाबा कोण फाल्यां हांव एक प्रिस्क्रिप्शन करता डॉक्टर अमित कामत म्हणून आणि ते अपलोड करता
दे सप्लाय टू यू. वेरीन आमच्या हांगा फार्मासीन समज तूं गेलो डॉक्टर अमित कामत म्हणून प्रिस्क्रिप्शन घेवन एवरीबडी विल से वो कोण दोतोर काय म्हणून बिकॉज वी नो हू आर द डॉक्टर सराउंडिंग दॅट फार्मसी. सो ते एक आमचो हे आसा. सो त्या खातीर दिस इज one day token strike to make government realize that you cannot treat medicine as any other commodity. आता तुम्ही जे लोकल तुम्ही झाले लोकली झाले सर गोयचे पण जसे की तो गोंयान व्हडले व्हडले प्लेयर ड्रग वेलनेस अपोलो तेवूय तुमच्या वांगडा पार्टिसिपेट जातले की बेन. So yes, आता आम्ही as you said we call them corporate pharmacies. जे तांचे आम्ही स्टँड अलोन केमिस्ट जाता ते कॉर्पोरेट जाता. We have appealed to them. Apollo has said yes they will. आम्ही तशाच ऑल इंडिया लेवल तांचे कडेन हे करपाक लागल्यात कित्याक दीज आर कंपनीज विच आर देर ऑल ओव्हर द इंडिया. सो तांचे कडेन उलोवणी चालू आसा. अपोलोन आमकां गोंयांत तरी सांगलां दे वील बिकॉज दे आर आर मेंबर्स दे वील हे आमगेले बाकीच्याय कॉर्पोरेटांचे कडेन उलोवणी चालू आसा. वी वील लेट यू नो वी होप दे कम ऑन आर हे बिकॉज इट्स सर्वायवल आमकां जाल्यार शक्य ना आमकां जगाक हांगा. केस ऑफ एमर्जन्सी सो तेजेर कशें कितें. येस. सो एक म्हळ्यार ऑल हॉस्पिटल फार्मासीज विल बी ओपन. गुड पॉइंट हांव विसरिल्लो सांगपाक तुमकां. हॉस्पिटल फार्मासीज आमी सगळ्यो ओपन दवरल्यात त्यो ना म्हणून. प्लस हांवें आमचे प्रेस सगळेर आमचे तिगांचे नंबर दिल्ले आसात म्हजे सेक्रेटरी आनी ट्रेजरर. आमी सांगतात हे करतात तुमी फोन मारात खंयच्या सिटीन गोंयच्या केन्नाय खंयच्याय टायमार फोन जाय आमी फार्मास ओपन करून तुमकां दिवपाक लायतात. अर्जंट मेडिसीन खंयचेय तुमकां कितें जाय कोणाचीच गैरसोय जावची ना. खंयच्याच जनरल पब्लिकाक त्रास जावपाना. आनी पब्लिकाकूय सांगतात की जे रेग्युलर तुमगे मेडिसीन आसात ते 20 तारखेक घेवपाक रावनाका. पूण अर्जंट तुमकां कितेंय जाय खंयच्याय सिटीन गोंयांत खंयच्याय सिटीन आमचे मेंबर्स सगळे पेडण्यां ते काणकोण पर्यंत आसात. खंयी तुमकां खंयचें मेडिसीन जाय तुमी ह्या तिगांतले एका नंबराचेर सुद्दां फोन मारलो तो त्या सिटीन फोन मारून त्या गांवां फोन मारून त्या केमिस्टाक ओपन करपाक लावून ताका ते मेडिसीन पावयता. ही आमची गॅरंटी की खंयच्याच पब्लिकाक त्रास जावपाना. प्लस जे हॉस्पिटलां आसात आज सगळ्या हॉस्पिटलांनी भितर आपली फार्मास आसा ती आमी ओपन दवरतले. आतां तातूंत भितर आनी एक तुमकां हांव सांगपाक सोदतालो की ते आमकां इन्स्पेक्शनां बी आमची इन्स्पेक्शनां बी आज इतली बरे भशेन जातात. आमचे ड्रग्स FDA जे आसा जे आमकां रेग्युलर येवन इन्स्पेक्शन करतात. आमची एक गुळी हांगची थंय जाली चुकून एक्स्ट्रा मेळ्ळी और कमी मेळ्ळी आमकां शोकॉज येता. हांकां ऑनलायन पळोवपी सद्याक कोणूच रेग्युलेटरी बॉडी ना. तातूंत हांगा गोंयांतल्यान तुका तसो कांय डायरेक्ट हे वचूं ना. ह्यो तुमी सगळे हाजेर पळयले आसतलो सोशल मिडिया आनी हाजेर कोण 25% म्हणटा 30% म्हणटा. ताजेर तूं एकदां अपलोड केलें तें प्रिस्क्रिप्शन तुका खंयच्यानूय येता आनी कितलेय वेळा येता. पूण तें गोंयान हें जायना. इट इज फ्रॉम द अदर स्टेट. एमर्जन्सी म्हणजे ते गोंयानूच लागींच आसपाक जाय न्हू. अशें कांय ना. एमर्जन्सी तुमकां मेळना ऑनलायन. तुका आज दात दुखता जाल्यार तूं ते खंयच्याय एपार वच आनी माग तुका हे म्हणसर तुका 48 hours वतली 2 दीस वतले येता म्हणले. तातूंत सुद्दां ते येता ते खंयच्या स्टेटींतल्यान येतलो ते कळना. ह्याच आनी ते मागीर मेडिसीन ते फेक मेडिसिन्स बी आसता पळय तातूंत भर पडटा. आमची जी केमिस्ट आसात ते आमच्या ऑथोरायज स्टॉकिस्टा कडल्यानूच घेतात. द स्टॉकिस्ट विच हॅज बीन अपॉइंटेड बाय द कंपनी. आनी एक तुका ऑनलायनाचें सांगता की जेन्ना थोडे कोण आतां ऑनलायन मागयतात दोतोर एकदम बंद करता मेडिसीन. ही म्हणटा आतां नाका तूं ते तांकां दिवंक वच ते एक्सेप्ट करना. ही आमची लोकल केमिस्ट आनी तांच्या भितरले डिफरन्स. बेसिकली हे पळय म्हणटा तुमी न्ही भायर येवन हें करता ते फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आमचे मेंबर न्ही. We make our members after strictly verifying the authenticity of the pharmacist and the owner. ते आमचे मेंबर आसना. आनी जेन्ना आमकां कळून येता बाबा कितें हांगा कितें स्क्रुपुलस चल्ला तुमी पयलीं आसतले हांव अध्यक्ष सुद्दां आसतना की आमी इमिजिएटली एज एन एसोसिएशन आमी वचून अपील करतात तांकां सांगता बाबा अशें करता ते फाल्स करचें न्ही म्हणून. आनी आमकां दिसलें की हांगा खरेंच वायट चल्लां तर आमी FDA कळयता की अशें चल्लां की हें करचें न्ही म्हणून. Any recent case आशिल्ली where there was a pharmacist who was running a store. The Goa State Pharmacy Council, who gives us the certifications of the being a pharmacist, registered pharmacist म्हणून certification जे येता which is a must for the FDA. It comes from this Goa State Pharmacy Council. So there is a rectification going on. There is a check going on. From there, it has been returned to the previous government where the candidate has passed on from.
it is found out whether the candidate has actually completed his examination from there. Huh. If not, we have detained him as a pharmacist, and there are cases where they have lost their certifications. नाही पत्र तेणे कितें म्हटलं की कोस्टल बेल्डाक तेणें म्हटलं की लायसन फार्मसीचे घेता हांव घेता फार्मसी बरोबर, हय. आनी हांव सबलीज करता म्हणजे कोण बोलतात चलयता थंय अशें ना, तेजेर There are not many of our Very people. rare असलेली आहे. Postal बेल्डाक मोजक्यो Very केसी rare. आसतल्यो पूण ते तशें सुद्धा जाले न्ही जाल्यार एफडीए ताचेर इमिजिएटली आयज एक्शन पळय घेता तुम्ही म्हणता भायले सुरतांनी is basically given by the goons on rental basis their premises. Premises rental. Not pharmacies are not given by. Pharmacies lease करून मेळना. हा म्हणणार ना असतील एखादे दोन लायसन कॅनॉट बी लीज लायसन ना. करणार लायसन तेजे असता पूण ते- ना ना ना, ना ना, लायसन ना. केन्ना तुका नी आणि कितें आसा फार्मासिस्ट वो कंपल्सरी आसा व्हेरी मच कंपल्सरी तूं आज खंयचे या. फार्मासीन आमकां फार्मासिस्ट वो कंपल्सरी आसा पूण तशें आसा चल्ला म्हणून तुमकां कितें जाता तुमी कितें हें करता काय म्हणून ना तेच हांवें सांगलें ह्यो त्या केसी जर प्रमाणे असल्यो कितें आसा न्ही अवश्य आमच्या नजरेक हाडच्यो फुडलें कितें एक्शन आसा तें विल गेट Immediately ती बंद करतली, ऑथॉरिटी अशें समज आसतलें. कित्याक हे हांगा तातल्या तातूंत हांगाची पळय एफडीए आसा न्ही इज व्हेरी एक्टीव एन अलर्ट केन्नाय कितें प्रॉब्लेम आसलो ते इमिजिएटली एक्शन घेता